बेबी शावर असले सेकंड टाइम. वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो फ्रेंड्स, आयज आमी ट्रॅव्हल करता फेरीबोटीन आणि ह्यो टायपाचे फेरीबोट इन्स्टॉल केल्या बऱ्यो दिसता आणि आमचे तुमकां दिसतले सिटींग अरेंजमेंट फॉर पॅसेंजर स्पेशल. पयलीं कितें जातालें, ओपन फेरी आसताली तेन्ना वत लागतालें आनी थंय रावचें पडटालें, बसपाक तितले प्लेसीस मेळनासले. आतां बऱ्यो घातल्या. लास्ट टायम आनीकदां हांव गेल्ले कोणाचे बेबी शावर असले सेकंड टायम आनी आतां म्हज्या वांगडा विशाखा आनी म्हाजे एक हेर आर्टिस्ट आसा मोमिजा आसा. तांकां हे फर्स्ट टायम सामकी एक्सायटेड आसा. थंयच्यान विडियोची काडीत आसा आनी असो फील येता जशें की एरोप्लेनान बसता. खरेंच खूब आवडल्यो आनी थँक्यू फॉर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट. तेणी हें घातला सो खूब बरें दिसतलें. जे बाकी बायकर्स बी आसता पळय न्हू, वतार रावचें पडटालें, आतां बरें भितर सुशेगाद बसतलें. चलात तर फुडें दाखयता. सो फ्रेंड्स, तुमकां आत्तां हांवें लास्ट क्लिपिंगान सांगलें की चलात तर फुडें पळोवया. बट एक सिच्युएशन अशें जालें तुमकां शेअर करता. आमी फुडें गेली, तेंगेर पावली टायमार. 5 to 6 क्लायंट आशिल्ले. तेंचें कितें फंक्शन आसलें. सगळें शूट घेतलें. तेंकां पयलीं विचारलें, दे वर कम्फर्टेबल. सगळें केलें. मागीर आमी मेकअप जावन सगळें करून घरा येयली. तेंचें एडीट केलें, सगळें केलें. बट आतां एक अशें कितें तरी जालें, अशें एक सर्कमस्टन्सीस येयले की ते आमी व्हिडिओ जाता म्हळ्यार तेंचे फायनल लूक आमी दाखोवंक शकना, कित्याक तेंकां मातशें तेणें नाका म्हटलां. नो प्रॉब्लम, वी रिस्पेक्ट युअर विश. तेका लागून आमी कितें केलां, ते सगळे क्लिपिंग्स काडले आनी आतां हांव तुमकां तें एक्सप्लेनेशन दिता. एक्चुअली कितें आसा फ्रेंड्स, आमी जेन्ना खंय वयता न्ही, पयलीं क्लायंटाक विचारता कम्फर्टेबल आसा जाल्यारूच आमी युट्यूबार तें घालता. सगळ्यांक आवडना आनी इट इज नॉट फोर्सफूल. आनी बाकी बारीक बारीक क्लिपिंग्स घेता कित्याक इंस्टाग्रामार घालपाक जाय पडटा आनी हें घालप खूब गरजेचें. जी कोण पळय आर्टिस्ट आसा, तरेतरेचे आर्टिस्ट, तांकां सगळ्यांक खबर आसा. भले तो फोटोग्राफर जावं, मेकअप आर्टिस्ट जावं, फ्लोरल ज्वेलरी करता तो असो, आनी कितेंय खूब आमचे आर्टिस्ट आसा जेंचे कडेन स्कील आसता तें दाखोवपा खातीर आनी शोकेस करचे खातीर आनी आपलो बिझनस वाडोवपा खातीर ते घालचेच पडटा इंस्टाग्रामार. सो ते हांवें घेतलेले ते आसा. बट लॉंग व्हिडिओ जर घालता न्ही जाल्यार आमी परमिशन घेताच आनी आमी रिस्पेक्टूय दिता. सो अशें ना की जबरदस्ती आहा. सो अशें जालें की आमी सगळें घेतलें. बट आतां कितें तरी जालें म्हणून आमी तें सगळें डिलीट केलें. बट आमचो तो फ्रंट आसलो म्हळ्यार फुडलो आमी जो वयताली पळय न्हू, तें मुद्दम दवरलें कित्याक बरी तें आमी ट्रॅवल केलें फेरीबोटीन, तें सगळें दाखयलें. आनी आतां तुमकां हें सांगलें आनी हेजे फाटल्यान तुमकां दुसऱ्या क्लायंटाचो व्हिडिओ तेका अटॅच केल्लो मेळटलो. सो तो अटॅच करता, तेजेर तुमी पळया. सॉरी फॉर द इनकन्विनियन्स.
माझ्या क्लायंटाचो आतां तुमी मेकअप केला ते सगळें पळयलां. आमकां लागींच रावता तें दिक्षा आनी तेज्या बायचो आयज 5th बर्थडे आनी आमकांय बी इन्विटेशन आसा वीथ भुरगीं. इवन आमच्या फॅमिलीक सगळ्यांक आसा इन्विटेशन सगळ्या सायडीतल्या घरांनी बी. सो आमी वयतलीं पळोवया कशें तें. आतां ओदोळ तेचो मेकओवर कित्याक तांकां बेगीन केलो, तांकां हॉलान बेगीन वचपाचें आसलें. फोटोग्राफरान तांकां बेगीन आपयलें कित्याक आयज आनी तें मनसून चालू आसा, पावस केन्ना पडत सांगूंक जायना म्हणून मातशें आउटडोरान फोटोशूट करपाक बेगीन केलो. आनी मागीर हांव येयलें चेंज बीन करून सोमतें घरा वचून आतां पार्लरान येयलां. आतां रेडी जाता बर्थडे वचपा खातीर आनी मागीर आमी वयतलीं हॉलान. दाखोवपा मेळ्ळें तुमकां मातशें मातशें बारीक दाखयता. लागींच आसा हॉल ओल्ड हेरिटेज नेवरा सारकें थंय आसा तें. आनी चलत तर तुमकां मागीर बारीक बारीक क्लिपींग दाखयता कित्याक ते बेबी बीन 2 ड्रेसीस आतां एक सद्या मरून घातला तेणें, मागीर ताका व्हायट ड्रेस ते घालतलें. तेन्ना हांव वयतलें फाटल्यान मातशें ताका हेल्प करपाक कित्याक क्रावन बी ताका घालूंक जाय. सो हांव वयतलें मातसो टचअप जाय जाल्यार दितलें. मागीर दॅट्स इट. बर्थडे पार्टी एन्जॉय जातलें. आमची भुरगीं ना तीं सद्या म्हाज्या मागीर मातशें रावपाक गेल्या. आनी पळोवया कोण कोण आसा. अपर्ण आसतलें मे बी विशाखा येत. सद्या विशाखा बिजी आहा, मागीर येवपाक शकता ते. सो चलात तर फ्रेंड्स व्हिडिओ हांव हांगाच एंड करता म्हणल्यार हांव तुमकां बाय म्हणटा. फुडलें तुमी पळयात लास्ट क्लिपींग. थँक्यू फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओज. चॅनलाचेर नवे आसा जाल्यार सबस्क्रायब करात. व्हिडिओ आवडल्यार लायक.